संपलेल्या आंतोन बाप्तिस्त फेर्नांडीस हाच्या आत्म्याक मीस भेटयला. फिलिपिना मार्गारेत फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या खातीर खेरीत भाशेन ह्या मिसांत मागुया. तेच भाशेन संपलेल्या आना मारिया फेर्नांडीस हिच्या आत्म्या खातीर मीस भेटयला. लौरा फेर्नांडीस ह्या दोनूय इंतसां पासत खेरीत भाशेन ह्या मिसांत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयज पवित्र सभा भाग्योंत लियाव श्रेष्ठ गोंवली आनी धर्मशास्त्री हाचें स्मरण करता. हो एक महान पाप साहेब आसलो. 440 ह्या वर्सा तो पाप साहेब जालो आनी ताचे ह्या पाप साहेबपणान ताणें जायत्यो बऱ्यो वस्तू फिरगोज सभाक केली. फिरगोज सभेक ताणें क्रिस्त कोण, क्रिस्त एक देव आनी मनीस म्हूण ह्यो दोनूय वस्तूंचेर नियाळ केलो. जायतो लोक ह्या प्रश्नाचेर एके भाशेन भासाभास करतालो. क्रिस्त फकत देवूच, क्रिस्त फकत मनीसूच म्हूण भासाभास करतालो आनी ह्या विशयाचेर भाग्योंत लियाव तो म्हणटा क्रिस्त दोनूय मनीस आनी देव. आनी ताका लागून आयज पासून आमी ह्या महान उतरांचेर बाबाड दवरून आमी आमची पावलां मारता. आयज ताचो उगडास करून ताचेच भाशेन आमकां सगल्यांक जेजूचो मोग करूंक, जेजू मनीस आमचे खातीर जालो आनी देव तो आसलो, इतलो खालतो तो जालो. ताचे भाशेन खालती जावन आमकां ह्या मिसांत मागुया. जायते फावटी आमी व्हडपणान जियेल्या, त्या गुडयेचो उगडास करुया आनी आमकां बापा कडेन आनी एकामेका कडेन बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यनी सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. ह्या वेळार जायत्या जाणांनी आमकां मागूंक लायला. तांचे खातीर खेरीत भाशेन ह्या वेळार मागुया. जायतीं जाणां आपलो जल्म दीस, काजाराचें वरस वो आनी हेर म्हत्वाचो दीस मनयतात. तांचे खातीर ह्या वेळार मागुया. सर पदवीदार देवा, जेजून नेमलोल्या तीर कोणपाचेर तुजी पवित्र सभा तुवें स्थापली. हेमकोणाच्या पदवेक तिचे जैत व्हरूंक तूं कदींच दिनाय. तर भाग्योंतली हांव श्रेश्ठ गोंवल्याचे विडोवणेर तिका तूं तुज्या स्वतान गोठ सांबाळ आनी संवसारांतले आडपरी मदें तुजी शांती तिका निरंतरी भोगूं दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगता.
जी येता आनी रातभर चलयता सासणाच्या सासणान भाग्योन पावलून तिताक बरयलोले चिटी वेले वाचो प्रितीच्या तूं तुजे पेल्यान असोळ आनी दोद शास्त्राक पुटोवता तसली चाल शिकय जाणटे दादले मर्यादेचे मानसुगेचे तोजविदेचे तशेंच बाबातांत मोगांत आनी सोंसणिकायेंत थीर दोर जावचे तेच परी जाणट्यो बायलो भोक्तीवंत जिविताच्यो जावच्यो न्हयचाट्यो सांगपी वो सोर्याक लोबडोल्ल्यो तांणी खूब बरें तें शिकोवचें तांचे कडचें तरण्या बायलांनी आपआपल्या घोवाचो मोग करूंक आनी आपल्या भुरग्यांची अपुरबाय करूंक शिकचें तशेंच तोजविदेच्यो निर्मळ जिविताच्यो मर्यादेच्यो आपल्या घरादाराच्यो दुलोप काळजाच्यो आनी आपआपल्या घोवाक कालत्यो जावून तांणी शिकचें हे परी देवाच्या उतराक बेमान जावचो ना तरण्या दादल्यांक मर्यादेचे जावंक धीर उर्बा दिवन शिकय लोकांक बरें करच्या वावरांत सगल्या वाटांनी तूं बरें देखीचो मनीस म्हूण दाखय शिकयताय तेन्ना खरेपणान आनी मानसुगेन शिकय तुजें उलोवप इतलें बरें आनी सारकें जावं दी की तातूंत कसलीच कोड सांपडची ना तशें जाल्यार आमचेर कितेंच वायट उलोवंक जायना म्हूण फुडें येवन आमचे दुस्मान लोजेक सांपडटले सगल्या मनशांक सडवण मेळचे खातीर देवाची दुलोबाय दिश्टी पडली ती आमकां अवधर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सांडून मानसुगेन प्रमाणीकपणान आनी भोक्तीन ह्या संवसारांत जिवंक शिकयता येवचें आसा तें सुखाचो बोरवासो धरून म्हणजे आमच्या वर्त्या देवा आनी सडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या दोबाजीक येणाची वाट पळोवन आनी आतां जिवंक जाय आमकां स्वर्ग तरेचे खोटेपणांतली सोडोवचे खातीर आनी नितळ केल्ली बऱ्यो करण्यो करूंक आशेता तसली आपली खाशा परजा करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेंच बलिदान केलें देवाचें उतर ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें तें कर देस भोगूंक आनी शांतीन जिवंक तुका मेळटलें सर्वेस्परा सवें आसूं सगलो तुजो संतोश तुजें काळीज आशेता तितलेंय तो तुका दितलो जबाब बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा बऱ्या मनशांचो जीव सर्वेस्पर राखता तांकां सासणाचें दायज फावो जातलें मनशांची पावलां सर्वेस्पर राखता आनी मोगान ताचे वाटेवेल्यो सगल्यो आडखडी काडून उडयता जबाब बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा वायटाक पाट कर बऱ्या करण्याक लाग सासणाक तोखता तसलें तुका तिकाण मेळटलें देस जातलो बऱ्या मनशाचें दायज थंय ती तिकाण करतली सासणाच्या सासणान जबाब बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातांत आसा उद्गार सर्वेस्पराक जय जय समी म्हणटा कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतल्या सर्वेस्पराक जय सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजून म्हळें
तुमचे मदें असलो कोण मनीस आसत की नांगरून वो गोरवां चरोवन परत घरा येतल्या आपल्या चाकराक चल वेगी आनी जेवणाक बोस अशें म्हणटलो. हाचे भाशेक म्हजें जेवण तयार कर आनी हांव खाप येसर पेंटाक बांदून मेजाचें काम कर आनी मागीर खाप ये अशें तो म्हणटलो ना काय. आपणे सांगलोलीं कामां चाकरान केलीं देखून ताका ताचो उपकार आसूंक जाय पळय. तशेंच तुमकां सांगलोलें तितलें केल्या उपरांत तुमी म्हणात, चालतीं बेश्टीं चाकरां आमी करूंक जाय आसलें तें आमी केलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकान्नी तुका क्रिस्ता. चालतीं बेश्टीं चाकरां आमी करूंक जाय आसलें तें आमी केलें. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयचो सेवा धर्म आमकां जायत्या गुणांनी भरूंक सोदता. पूण ह्या गुणां मदें एक म्हत्वाचो गूण तो जावन आसा, आमी सगळीं चाकरां जावूं परस. जशे भाशेन आमी सुरवातेक आयकलां, भाग्यवंत लियांव जेजू कोण तो आमकां सांगता. जेजू एक मनीस आनी जेजू एक देव म्हूण आमकां सांगता. दोनूय वस्तू, तो मनीस आनी तो देव. म्हणजे तो सांगूंक सोदता की जेजू जो देव जावन आसलो तो आमचे खातीर मनीस जाता, खालतो तो जाता, चाकरा भाशेन खालतो तो जाता. आनी आयज आमकांय तो उलो, आमी सगल्यांनी चाकरा भाशेन खालती जावंक आनी कितें करूंक जें जेजू आमकां करूंक लायता तें करूंक. आनी जेन्ना आमी जेजू सांगता तें आमच्या जिवितान करतलीं तेन्ना हीं उतरां आमच्यान म्हणोंक जातलीं. चालतीं बेश्टीं चाकरां आनी आमी करूंक जाय आसलें तें आमी केलें. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जायते फावटी आमकां अवघड लागता एक चाकर जावंक. आमकां व्हड जावंक गरज. आमी जेन्ना खंयच्याय कंपनीन काम करता वो खंयच्याय पावंड्यार काम करता, आमकां प्रमोशन जाय, आमकां व्हड जावंक जाय आनी व्हड जावप गरजेचें. कित्याक जायतो तुकोस घेवन आमी त्या पावंड्यार पावले. पूण आमच्या मनांत खालतेपण आसूंक गरज. कितलोय व्हड हांव जावूं, आमी खालतीं मनशां जावंक गरज. जेन्ना आमी खालतीं जाता तितली व्हड आमकां देव करता. कितलोय व्हड हांव जावूं, पूण एक चाकर जावपाचें हांवें विसरूंक नजो. तर एक चाकर जावंक एकामेकाची सेवा करूंक आमकां सगल्यांक बळ आनी करपाक ह्या मिसान मागुया. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रस्त्यान आमी तुका दिन वाचता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय. तो उंडो आमी तुका भेटयता. पृथ्वीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला. तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक जोय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रस्त्यान आमी तुका दिन वाचता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय. तो दाखांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवलीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला. तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक जोय.
म्हज्या बाबा म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात। हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सुबेचे आदवार सर्वेस्पोर मानून घेवून। सर्वेस्परा आमच्या मोगाल बापा, तुझें दुलोक मुखामोळ तुझे पवित्र सुबेचेर पडसडून दी आनी तूंच तिचें जिवीत चलय। अशें आमचे गवंडी तुका मानता तसले जावं आनी तुजो हिंड सगळे कडेन वाडत सुदारत वचूं। जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सगळें आसूं आमची काळजां उबारुया। सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया। सर्वेस्पराक पवित्र बापा सर्व पदवीदारांनी सासणाच्या देवा सर्व कार्यांनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासून पावू। हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेष्ठ शुभनाच्या दादल्यांक आनी बायल्यांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय। तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां भोवाय करताय। तुजे सोडवणेचो फोड आमकां लाभच्या तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतर। देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता। पवित्र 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 तलबाराचो सर्वेस्पोर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उंच सर्गीं तुका जय जय। सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय उंच सर्गीं तुका जय जय। बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर। तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता। जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत। आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें मुडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात। ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पुची। तेच परी जेवण जातूच ताणें काच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात। ही म्हज्या रोगताची काच नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्या तुमचे बसत आनी समेस्त मनशे बसत तें वारोवप। हें म्हज्या उगडासाक करात। बाबार्थाचो गूट बुरगोटुया। सुम्या जेजू तुजें मरण आमी सुमरमता तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगोडटा तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता। बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वांची कास तुका समर्पिता। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत शेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्पराक आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाबियोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोंगली बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय। पुनर्जीवनपणाचो पर्व सुदारून मिल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर।
तांकां आनी तुजे इश्टा गतीन मेल्ल्या समेस्ता तुजें बरसरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती तिचो पती बागेवन जुजे बागेवन दोरनृथां बागेवन लियाव आनी सर्व काली तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बाबा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो राज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताळणेन पडून येवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखा आनी आमच्या सुरुंदाराची जेजू क्रिस्ताचे नेम आमी बोरभाशान वत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतां फुडें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळे आसून एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिरी संवसाराचे पाप काडटा ती. शिरेच्या जेवणाक आपुयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. बाबा, सगळींच्या जेवणान तूं बसताय ते तुजे पवित्र सुबेक सदां तूं राख आनी चलय. शाण्या आनी दिरादीक गवळ्या काल तुजी सेवा करूंक तिका स्वतंत्राय मेळूं आनी आपलो बाबा ती अखंड सांबाळूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताची शांती आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बोड उपकार